आजची सुरवात जाल्ली किचनांतल्यान, बट सद्दां किचन दाखोवपाक बेजार येता म्हणून आयज बेडरूमांतल्यान स्टार्टअप केलें. आयज 8 दिसां मागीर सगळे बेडशीट्स काडले, कुशन कवर्स काडले आनी म्हटलें आयज चेंज करून घेवया. सो हाय हॅलो वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव रंजना तुमचें अगदी मनापासून स्वागत करता म्हाज्या आयच्या न्यू ब्लॉगान. दुसऱ्या बेडरूमांतलो सेटअप म्हाका चेंज करपाचो आसा, बट केन्ना टायम मेळटलो हांव नकळो. आनी आयज सगळें पुसून झाडून बीन घेतलेलें. इतलो म्हाका व्हडलोसो टायम मेळोंक ना. आनी बट ब्रेकफास्टूय बरो केल्लो आयज. म्हटल्यार पोळे काडले आनी ताज्यार चीज घातली, बरी मेल्ट जातकूच ताका बरो फोल्ड केलो आनी उरिल्लें चिकन आहलें, चिकना बरोबर आमी पोळे खाल्ले. मस्त स्वादिश्ट लागले सारकें. हे तुमी पळोवंक शकता, हे कुशन कवर आसा न्हू, गेल्या त्या वर्सा हांवें सप्तकाक घेतलेलें आनी म्हाका न्यू घरान म्हाज्या यूज करपाक मेळ्ळें. कुशन्स आमी न्यू घेतले विशाल मेगा मार्टांतल्यान आनी ही बेडशीट तुमी पळोवंक शकता. ती एक्चुली ताका रब्बर आसा सो डॅट बेडाक घालतकीर ती सारकी बसता. कित्याक पयलींचे बेडशीट्स जे लांबचे लांब येताले ते मातशे हे वटेन त्या वटेन आमी भोंवली नाल्यार आनी कितें बसली बीन वा न्हिदली जाल्यार ते बेडशीट येवपाचे चान्सीस आसता. सो ही जी इलास्टीक रब्बर आसा पळय बेडशिटाक, ती बरी एक फावटी सेट केल्यार ती आनी हालना. सो ही पळय ही पळोवंक शकता तुमी, ही बेडशीट तशीच आसा बट हाजी डिझायन डिफरंट आसा. ही चॉयस तुमी पळोवंक शकता म्हाजीच आसा आनी ताजे कुशन कवर्सूय ताज्या बरें मेळटा. समथींग 700 to 800 पडटा बट इट इज वेरी नायस. आनी सायजी प्रमाणे तुमची जी बेडाची जी गादी आसा ताज्या सायजी प्रमाणे तुमकां मेळटली. सो तुमी घेता आसतना केन्नाय पळोवन घेयात. किंग सायज आसा, मिडियम आसा. आनी कशें दिसता हो बेडरूमाचो म्हाजो सेटअप तो म्हाका प्लीज कमेंट करून सांगा. आनी हे जे एक बारीकशें आमी टेबल टॉप करून घेतलेले, कावंटर टेबल टॉप, ते मातशें हांगा हाडून दवरले कित्याक की सायडीन तुमी पळोवंक शकता बारीकसो केबलाचो वायर दिसता जो चार्जींग पॉयंट आसा थंय. सो मोबायल ऑर समथींग चार्ज बीन करतकूच थंय सायडीन दवरूं येता म्हणून हो कावंटर टेबल टॉप हॉलान आहलो ताका हांगा हाडून दवरलो. आनी तो मॅचूय जालो बरो बेडा बर आनी हेज्या बर ड्रेसींग टेबला बर. आनी आयज बरें फ्रेशन अप जालें, न्हावलें, आयज कुर्ता घातले, केस बीन दवरले हांवें आनी मिररा फुडें न्हिदलें. ह्या बेडरूमान हांव चड कितें मॅसी आनी चड अशें खूब कितें वस्तू बीन दवरिना. थोडेशेंच कितें आसता म्हटल्यार बेड आसा, ड्रेसींग टेबल आनी हो आतां कावंटर टेबल टॉप एड अप जालो बिकॉज चडसो टायम स्पेंड आमी थंयच करता. म्हटल्यार टीव्ही बीन आमची थंयच आसा. सो सुशेगाद बसोन पळोवपाक आनी कोणूय येतकूच म्हटल्यार बरें एक दिसोंक जाय म्हणून हे बेडरूमान मातशें डिसंट दवरता. मागीर न्हावन जातकूच पुजा करपाक घेतली. हांव सदांच धूप दाखयता, तुमी पळोवंक शकता केन्ना हांव म्हाज्या विडियोजान बीन दाखयता. एक्चुली कितें आसा, सकयल आमचे लेबर्स रावता. आमचें घर बांदता आसतना जे लेबर्स सकयल रावता ते चूल पेटोवन लाकडां बिकडां पेटोवन ती जेवण बीन करता. सो तेंचे मातशे कळशे बीन उरिल्ले आसता न्हू, ते घेवन येता हांव. तांकां सांगता की भैया मुझे थोडा रखो हां म्हणून सांगता, मागीर ते दवरता. सो पयर ताणें दिता आसतना म्हाका बारीक बारीक कळशे दिल्ले आनी जेणे करून न्हू म्हाका चुलीचेर म्हटल्यार गॅसीचेर पेटोवपाक म्हाका प्रॉब्लम जातालो, म्हटल्यार ते सकयल पडटाले. सो काल हांव पर्सनली गेलें आनी मातशे मोठे मोठे हाडले आनी त्या जाळयेचेर दवरून हांव बरें गरम करता तांकां. आनी एक फावटी उजो धरलो तांकां, मागीर बरो धूप दाखयता. आनी म्हटल्यार धूप दाखयतकूच आमच्या हिंदू हितून आसतात न्हू, धूप दाखयतकूच घरान मातशें बरें दिसता, थंड दिसता वातावरण. खूब दीस जाले देवाऱ्याच्या सकयल हांवें कावंटर करून घेतलेलो आसा आनी ताज्या भितर खुबशें सामान आसा जे म्हाका यूज करपाक जाय आनी ते तशेंच दवरले आसा. ते बरें सेटअप करूंक जाय म्हाका. बरीं आयदनां धुल्लीं आसा बट म्हाका अशें दिसता की बरे भशेन सगळें धुवन बरें क्लीन करून प्लास्टीक पोतयेन बीन घालून बरें पॅकअप करून दवरपाचें सो डॅट खंयचेय सणावाराक बीन रोखडें काडून आमकां यूज करपाक मेळटा. सो सगळें देवपुजा बीन जातकूच म्हाका लागली भूक सगळीं कामां जातकूच आनी ऑलमोस्ट 10:30 नाल्यार 11 पावणे 11 पासून जातकूच म्हाका भूक लागता, जबरदस्त भूक लागता. सो हांवें म्हाजें नाश्ता बीन केलें आनी नाश्ता केलें येस पोळो घेतलो, तितून बरो चीज बीन घातलो आनी चाव घेतली आनी चिकन उरिल्लें आहलें ताज्या बरें खाल्लें. खावन जातकूच पळय किचन तुमी पळोवंक शकता. फक्त सकाळचो रुटीन जालो म्हाजो आनी बरें किचन हांवें क्लीन करून घेतलें आनी सुशेगाद बसोन टीव्ही पळयत हांवें नाश्ता केलो. किचनान जी कितें आयदनां पयलीं म्हाका खबर आसा हांवें सिस्टमॅटिकली दवरूंक ना बट म्हाज्या आईच्या घरान न्हू सेम अशेंच स्टँड आसा बट तुवें इतलें स्टँडर्ड टायम आनी इतलें मेनटेन केल्लें आसा. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टील दॅन बाय.